प्रत्येक नागरिक तो डोळे घालून त्या एका विश्वजिताक सांगतलो तू कितें करता ते सारखे न्ही. तेन्ना हांव सांगता अख्खे गोंय पेटतले आणि गोंय पेटतले तेन्ना तापास ताप ना या सरकाराक सत्य लावपाची. हे सरकार फक्त चोरून हाडून सत्ता भोगता. आणि एकूच काम करूया आम्ही इनाफ इज इनाफ. ज्या मनशान सुशेग घेवपाचो तो मनीस आमकां उठोवपा खातीर आयला. हांव तेच म्हणटा जेन्ना आमकां स्वातंत्र्य मेळपाचें आशिल्लें तेदे वेळार टीबी करून येवचो पडलो तेन्ना तरणाटे उठून आशिल्ले, तरणाट्यांक उठयले. आयज इतल्या वर्सान परत एक फावट स्वातंत्र्याची गर्जना करपाक म्हजो आदर्श जाणे भारतातले सर्वोच्च पद भुसलेला तो आपली सुटी आपली फॅमिली सोडून आमच्या खातीर आयला. आणि हांव सांगता ही निमणी संधी आसा, हो लास्ट चान्स आसा फक्त सत्तरीकारांनी गोंयकारां खातीर. आयज जर आमी त्याच्या फाटल्यान रावले ना जाल्यार आमची भुरगीं बाळां विचारतली जेन्ना गोंय विकते वयताले, जेन्ना विश्वजीत जमनी विकतालो तेन्ना तू खंयच्या खाची न्हिदलो काय म्हणून तेन्ना आमकां प्रत्येकाक आन्सर दिवपाक कळपाक जाय. आमी तेन्ना ते लढाईक पडलेले म्हणून हेच गोंय विकला. आणि हे गोंय जेन्ना विकतले आणि भुरगीं जेन्ना आमकां प्रश्न विचारतली तेन्ना आमकां तकली सकयल घालून आमकां शर्मेन रावपाचें ना. त्या खातीर सत्तरीकारांनी गोंयकारांनी इनफ इज इनफ आनी सोंसूं नजो या एका घोशणेचेर आमी फेर्दी दिबोले फाटल्यान रावया. आणि परत एक फावट सांगता सत्तरीकारांनी गैरसमज करून घेवचो न्हू. तुम्ही माझे आदर्श जर चडांत चड म्हजी नाटकां कोणें पळयल्या जाल्यार सत्तरीकारांनी, म्हाका माथ्यार कोणें गेल्ला जाल्यार सत्तरीकारांक हांव गोरवां केन्नाच म्हणचो ना. गोरवां हांवें सांगलेली तुवें घडये बापायची 45,000 गोरवां पोसली आसात ती तू पणजे हाड. सत्तरीकारांक हाडपाक मेळटना हें उत्तर केल्लें. पूण तागेले कांय लाल भटके आसात तातूंत कांय पत्रकार आसा तांणी गैरसमज पातळयलो. तांकां सांगता तो आजोबा आसा आयजो हांव सांगता ह्या आजोबाचे साक्षीन तेणे सांगचे हे राजकारण तुम्ही करूं ना आनी राजदीपाची बदनामी करपाक करूं ना म्हणून. तो आजोबा आसा तो हांव खरो काय ते खरे ते पळोवन घेतलो. ह्या आजोबान तुमकां ताकद दिवनी ही सत्तरी जागृत करपाक, सत्तरी राखपाक आनी गोंय राखपा खातीर म्हाका ही संद दिली. म्हणून काळजाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची रजा घेता. देव बरें करूं. मनशाचे वेगवेगळ्या हांगाचे दर्शन जावन जाता ते माचये वयल्यान ज्या मनशान जे आपले दर्शन दिल्लेले आसा वेगवेगळ्या विचारांचे वेगवेगळ्या हांगाचे ते म्हटल्यार भौमानस्त राजदीप नाईक. आमी पळयता हांव वदळ म्हटलें की तेणे फटिंगपणां फक्त करीत आसा तो. तुमकां खबर आसतली त्या व्यक्तीन सत्तरीत वाग ना म्हटले आनी ते आसा जाल्यार ते प्रवासी वाघ टुरिस्ट येता आनी वयतात. फाटल्या फावटी तुमकां धारबांदोडे एक वाघ मेळ्ळो तो खवदळ जाल्या उपरांत तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट येयसर वाट पळयतात आनी ताजेर एक आमचे पर्यावरण प्रेमी हांच्यांनी ताजेर उलोवप केल्लेलें आसा. हो वाघ ना म्हणटा तेज्या फुडल्या सुवातेर तेंची फटिंगपणां कशी पळयात. 92 एक 92 एक बैठक जाली अभयारण्याच्या बाबतीत आणि तेच अभयारण्य फुडें व्हरून 99 तेजे नोटिफिकेशन आयले 98-99 आणि हालींच तेणे एक स्टेटमेंट केलो की 65 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन आपण नो डेव्हलपमेंट स्लोप झोनान घातली म्हणून. तुम्ही म्हाका सांगात अभयारण्य नोटिफाय जाले 99 तेजो जो बफर झोन आसा तोच 1 किलोमिटराचो आसा आणि ते सगळे 65 लाख न्हू तेज्यान चड ही जमीन आसा ती नो डेव्हलपमेंट स्लोप झोनान येता. आणि दुसरी गजाल तुवें कांयच करपाची गरज ना. एग्रीकल्चर लँड आसा पळय ती ऑलरेडी प्रोटेक्टेड आसा. तू नो डेव्हलपमेंट झोन म्हणून ती जमीन केला आणि तू कितें करता अशें केल्या उपरांत त्या सायडीतल्या 11 तालुक्यांक कांय खबर नासल्या कारणान ह्या तालुक्याची जिओग्राफी तू त्या लोकांच्या दोळ्यांक उदक लायता. ते उदक लावपाचो प्रयत्न करूं नाका. ते लोक पिशे ना. ह्या चळवळीक बळगे दिताना ज्या व्यक्तीन आपले चॅनल ओपलेले आसा ह्या इनफ इज इनफ ह्या चळवळीक ते भौमानस्त किशोर बाब नाईक गांवकर हांच्याकडे मागता फुडले सवटेन तेंच्यांनी आमकां मार्गदर्शन करचें. देव बरें. आदरणीय व्यासपीठ आणि आदरणीय व्यासपीठाचेर आयज हांगासर सत्तरीकारांक मार्गदर्शन करपाक आयिल्ले आमचे निवृत्त न्यायमूर्ती